नमस्कार. चॅनल एटाच्या डायरेक्ट दिलसे कार्यावळी प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉविनबा फर्नांडीस आणि हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक आयच्या आमच्या गोंयच्या सायबाचे फेस्ताची उणउणीत पोरबी भेटयता. मोगाच्यानो चॅनल 8 आमचे भेटेक हाडटात आमचे गोंयचे सावार कलाकार, तियात्रिस्ट, सिंगर, एक्टर, प्रोड्युसर, डायरेक्टर आणि तेच भाशेन जाणी आपल्या गांवपा वरवीं लोकांच्या काळजांत आपले वेगळे एक मोत निर्माण केला, एक वेगळो जागो निर्माण केला, एक वेगळी मोगाची अशी सुवात निर्माण केल्या. आयज तातूंतलोच एक कोडेगांत कांतोरीस, न्हय फकत कांतोरीस पूण जायते फावटी ताणें एक्टिंगूय केला. न्हय दुसरो कोण, सबीदे दिवा. Ami teatris, zaites kotão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kotão radis. Ami teatris, mola de gram jason wag songi. Ami teatris, kukli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. सेबेबाब, चॅनल 8चे डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन तुका मनात काळजांतल्यान दिलसे येवकार. देव बरें करूं बा प्रदीप. आनी तुकांय आमच्या गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताची उणउणीत पोरबी. आनी तुकाय आनी तुमकांय समेस्त गोंयकारांक तशेंच संवसाराक शिंपडलेल्या न्हयच फकत क्रिस्तांव भाव भयणांक बट सगल्यांक गोंयच्या सायबाची फेस्ताची उणउणीत पोरबी. सेबेबाब, आमची कार्यावळ डायरेक्ट दिलसे म्हणून म्हाका दिसता आमी आयज तुजे लागीं जे भाशेन तूं डायरेक्ट दिलसे कातारां कोत्ता आमी डायरेक्ट दिलसे उलोवया. पयलीं एक दिलसे क्वेश्चन तुका, एक कोलेचें वखद तुजे काळजांत कोणें घातलें? पयले सुवातेर म्हज्यान म्हणूंक जाता देवान घातलें. दुसरे सुवातेर म्हज्यान म्हणूंक जाता म्हज्या पांय उद्देशीं तें वखद कोलयेचें म्हज्या आंगान रिगलें. कित्याक म्हजो पांय तियात्रीस. ओके. आतां तो ह्या संवसारान ना. 2003 एक्सपायर जालो. देवान ताका सर्गीचें सुख फावो करूं. टॉमी पाश्कवाल डायस म्हज्या पांयचें नांव. गांवांत जायते तियात्र दितालो आनीक ताजे उद्देशी म्हज्यान म्हणूंक जाता. जायते जाण म्हाका म्हणटाले ते इस्मानाने आजून पासून म्हणटा तुजो पांय तियात्रीस आसलो आनीक ताजे उद्देशी घडये तीच कला म्हज्या आंगान रिगली अशें म्हज्यान म्हणूंक जाता. कित्याक हांव ही कला आतां जी दाखयता लोकांक ती खंयच्याच इन्स्टिट्यूटान वचोन ट्रेन कसो जावन येवंक ना. नॅचरल म्हणटात, नॅचरल आयल्या देवान दिल्लें देणें ते गूण फुकट ते लोकां मेरेन पावयता. पांय सिंगर आसलो? पांय कांतारा म्हणटालो बट पांय बरो बरोवपी आसलो. तियात्र बरयतालो, गांवांत तियात्र दितालो आनीक एक्टिंगूय बरी करतालो. आयज तुजे उद्देशी पांयची वळख आमच्या देखणाऱ्यान जाली. हय. डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन इंटरव्यू पासून तुका आमी जायते फावटी विचारलेली आनी तूं अशी म्हजो बरो एक इश्ट आनी आमच्या जॉविन बाबाचोय इश्ट. पूण तूं आयज फाल्यां मागीर पळोवया अशें कित्याक म्हणटालो? प्रदीप बाब, तुका सारकें सांगचें म्हटल्यार पळय, आतां तुवें प्रश्न केला डायरेक्ट दिलसेच हांव सांगता आनी आयज हांव कितें उलयतलो तो डायरेक्ट दिलसेच उलयतलो. डेफिनेटली. कित्याक जें काळजांतलें भायर येता न्ही तेंच लोकां मेरेन पावोंक जाय. आनी हेंच म्हज्या मतीन धरून हांव इंटरव्यू दिवंक सोदिनासलो. कारण जायते फावटी हांवें पळयलां इंटरव्यू दिता आसतना जे आमी कितें तुमी प्रश्न विचारतात ताचो प्रश्नाचो आमी जबाब दितात तातूंत घडये थोडीं उतरां तुमकां माल पडटात आनी ती कितें म्हणना ह्या उतरांचेर कॉन्ट्रोवर्सी जातली हें आमी दाखोवचें ना. थोडे जाण ते एडिट करतात. हांव जाणा तुमी करिनात म्हणून, ताका लागून हें एडिट केल्लें म्हाका नाका. कितें हांव सांगूंक सोदता तें लोकां मेरेन पावचें हेंच मनान धरून हांवें तुका आयज आनी जॉयवीन बाबाक येस म्हटलें ही इंटरव्यू दिवपाक ह्या कंडिशनाचेर. कित्याक आमी सांगता एक आनी मागीर तें दाखयता आसतना काट तें एडिट करून हें एडिट करून ना. दॅट इज अ आर्टिफिशियल इंटरव्यू. आय डोंट बिलीव इन दॅट. हांव तितून बिलीव करिना. तेका लागून हांव स्ट्रेट कितें सांगता तें तुमी दाखयतले हें प्रॉमिस केलां म्हूण हांव तुमच्या चॅनलार आयज इंटरव्यू दिवंक आयलां. हें हांवें म्हजें डायरेक्ट दिलसें सांगलां. गुड.
तुजी सेबीबाब कातारां चडशी ओपाऱ्यांची आसतात. हय. जायते जाण लोकांक डायरेक्ट तासतात, पूण तूं ओपाऱ्यांनी तासता. जायते फावटी तांची नांवां घेनासतना तासता, पूण ऑडियन्स एज अ ऑडियन्स म्हाका जाय आनी दुसऱ्या लोकांक जाय, लोकांक ती सारकी सजमता. कोणाचेर ही बडी मारल्या पळय ती, ताचे विशीं मातशें उलगडून सांगची. बरो प्रस्न आनी एकदम म्हत्वाचो प्रस्न. तूं जाणा तुवें पयलां आसतलें म्हज्या उगडासान तितलो आमचो सर्गेस्त एम बॉयर ना, पूण तुमी पयला आसतलो ताका तेन्ना. हय. तुमी जायते म्हज्या हय. पयले तियात्रीस. तो कांतारां म्हणटालो. तो कांतारां म्हणटा आसतना जाय जाल्यारूच तें नांव तो घेतालो, ना जाल्यार ताचे ओपारीच शेवटून मारप. तो मारलें फाल कोणाक मारलें ते कोणाक ते लोकांक भोमताले. आनी हीच स्टायल हांव ताच्या पावलांनी असो चलोन ताजी देख घेवन हांव आतां ती परत घेवन आयलां स्टेजीर. कारण पॉलिटिकल कांतार म्हणटा आसतना हांव एक मतीन दवरता, कोणाचे सेंटिमेंट्स हर्ट करप न्हय, डेफिनेट कोणाक पर्सनल अटॅक करप न्हय. सांग तूं लोकांक सांगता आसतना, बट पॉलिटिकल कितें आहा तें सांग. 10 जाणांक ताजो फायदो कसो जातलो, वो 10 जाणांची काळजां कशी दुखवल्या ह्या पॉलिटिकल मॅटराक लागून, ह्या स्टेटमेंटाक लागून, तें हांव म्हज्या कांतारांतल्यान सांगूंक सोदता. आनी सांगता आसतना हांव नांवां घेवप ना म्हणल्यार तुका एक 2 लायनी हांव फॉर एग्जाम्पल म्हणून दाखयता. Yes. म्हजी कांतारां म्हणप कशी पळय. आतां लेटस्ट तर हांव एक कांतार म्हणटा कोणाच्या तियात्रान, आमच्या रोस्पन्साच्या तियात्रान एक कांतार, एक दुएट केला हांवें, एक एडवोकेट आनी तियात्रीस्ट जावन. ते म्हाका विचारता आसतना विचारता, तूं नांवां घेयनासतनाची कांतारां म्हणटा ती लोकांक सजमता अशें सांगूंक सोदता तूं काय म्हण. हांवें म्हणलें ऑफकोर्स सजमता. तेन्ना हांव लोकांक विचारता सजमना रे, ओय म्हणटात ते. आतां ती तुका म्हणून दाखयता म्हण ताका सांगता, आनी त्या तुका म्हणून दाखयता. तातूंत अशी आहा लायन, कर्नाटकाक वचोन एकलो कन्नडी उलयलो, बीजेपी जिखता म्हूण सजमलो तो जावन आसा पप्पू सागळीकार. मागीर आनी एक लायन तातूंत आहा, वेस्टर्न कल्चर गोंयान नाकाच तो म्हणटालो, पूण आपूण काल सावन कमीज गांवांक भोंवंक लागलो तो जावन आसा मडकयकार. आतां मडकयकार म्हणजे वो मडकयकार मिनिस्टर न्हू, मडकयचो म्हणलें न्ही. मागीर पेडण्यासान हाडून मोती दोंगरार गार्बेज ओतयली, आपल्या नांवान एअरपोर्ट बांदला म्हणटा तो जावन आसा पेडणेकार. आतां हे ऑलरेडी लोकांक गमलें कोणाक म्हणटा पळय ती. मागीर लास्ट लायन अशी म्हणटा, आतां लोकांक सजमोलें हो ना तें तूं विचार. आनी लोक मागीर ओ करपा घालता. सो हांव कितें सांगूंक सोदतां, तूं जें कोणाचें कितें सांगता खंयच्याय पॉलिटिशियनाचें नांव घेवंकूच जाय म्हण ना. जर तर तुका खरेंच दिसता तें घेवचें जाल्यार तें घेवचें. दॅट्स इट. दॅट्स माय स्टायल. म्हणजे मोगाच्यानू बाब साहेबी सांगूंक सोदता की लोक आतां जायते शाणे जाल्लेले आसा. आमी सजमता ते भशेन लोक आतां उरोवंक ना. लोकांक जाय तें गिन्यान आसा, खूंय कोणाक कितें म्हणटात तें लोकांक रोखडेंच सजमता. आनी त्याच पासत आपूण लोकांचेच भाशेन लोकांक आपली गितां भेटयता, कातारां भेटयता. सेबी बाबा, कोवीड काळान आमचे तियात्र बंद पडले, पूण तूं ओगी रावंक ना. तुवें तुजो यूट्यूब चॅनल कॉमेस केलो कातारां लोकांक भेटोवंक, पूण तूं मागीर मदेंच बंद करपाचें कारण कितें? गूड क्वेश्चन. आनी हे म्हाका लोकां मेरेन पावोंक जाय. जायते लोक म्हज्या कडेन प्रस्न विचारतात, सेबी आयज तूं युट्यूबार घालना मरे काय? लंडन पासून आमी फाटीं गेले तें सेबी काय ना मरे युट्यूबार. आतां एकल्याक आन्सर दिवप कसो? ताका दिलो जाल्यार आनीक 10 मिनटांनी आनी एकलो विचारता, आनीक 15 मिनटांनी आनी एकलो विचारता, घालतलो अशें म्हूण सांगून हांव काबार करता. आतां ती कित्याक बंद केलां? स्टार्ट केलें हांवें युट्यूबार कांतारां अपलोड करपाक. स्टार्ट केली कांतारां, बरी युट्यूब चॅनल धांवता, बरें चलता. बिकॉज लोक आमची आयकोंक कितें रावता आमच्या तोंडांतल्यान, कितें इश्यू जाल्यार कितें जाल्यार. आनी म्हजी एक स्टायल, हांव घडून कितें सांगिना, कितें जालां तेजेरूच सांगप. ताचे विशीं एक कशें सांगूंक शकतालें तें मातशें तातूंत घालून सांगप. विथ एविडन्स. एक नॉलेज कशी लोकांक मेवता, बाबा कितें तरी आहा कांतारांत. सो बंद करपाक कारण हें युट्यूब मदेंच हांवें बंद केलें. 6 म्हयने ब्रेक घेतलो. पयलेच फावटी हांवें स्टार्ट केलो. कितले रिक्वेस्ट केले. आमचे एक्चुअली कोंकणी कम्युनिटी म्हणटा ती इतलीच. आमचे ते मिलियन्सांनी व्ह्यूज जायना, इतलेच जावप. आमी इतले त्रास काडटा, इतले पयशे मोडून, इतलो टायम वेस्ट करून, तकली उजार करून ते कांतार भरून, जाय तो मिनूत तेका लागता. आमी एक कांतार अपलोड करता,
सगळेच पावटी आमी नोईंग घालताना घालता अशें म्हणून थोडे पावटी आमी तियात्रांनी मुटलेली घालता ती आनी वेस्ट कित्याक करूंक जाय. पयलीं जे आमी सीडी काडटाले कोणे जायते फावटी सीडी काडटा आसतना पासून म्हटलें अरे ही तियात्रान आयकल्ली मरे का बाबा पळय तुवें आयकलें. जायते जाण आहा हांगासर ताणें आयकूंक ना पण आयकूंक ना तांकां आयकूंनी न्हू. आमचोय तो एक रिकॉर्ड आल्बमानूच जरी तर एक मनीस पत्ते आयकूंक सोदता जाल्यार ताका आपल्या घरांत ती स्टोर करून दवरून ताका लागून ते काडप अशें म्हणून तांकां आन्सर दितालो. सो आतां केन्नाय आमी न्यू कांतारां कंपोज करून घातली केन्नाय मुटलेली हाती तर व्हिडिओ करून घातलो 24 वरां जायच ना रोखडीच डावनलोड करून ती एकामेकाक शेअर करता. आनी हे डावनलोड करपी कोण आमचेच कोंकणी उलोवपी कोण तरी न्हय आमचेच न्हू ते कोण तरी. आतां थोडे ते जेलसीन कोत्ता आसतले जायत्या जाणांक आमची कांतारां जाय. आतां तूं घोडी नको बाबा हे डावनलोड करून शेअर केलें जाल्यार एका व्ह्यूज युट्यूबार कांय येना ते डावनलोडिंगाच्या हितून फुकट गेले कोण फुकट पळयता ते तुवें डावनलोड करून. पूण हांव कितें म्हणटा तुवें तें डावनलोड करप कित्याक तुका कितें बेनिफीट आहा तितून. इदर इट इज अ जेलसी तो म्हजे जेलस जाता ताका लागून तो हेचे व्ह्यूज जावंक दिवचे न्हय रे हेका काट करया हें हांवें एक व्हिडिओ करून पासून सांगलो. पत्ते 6 म्हयन्यांनी हांवें हो व्हिडिओ करून सांगो ना युट्यूब चॅनलार पत्तो आयलो. 1-2 कांतारां जालीं तिसऱ्या कांतारां न्यूज फेस उत्पन्न जाता कोण नेवोच उत्पन्न जाता. एकल्याक सांगता दुसरो कितल्या जाणांक तूं फोन करतलो डावनलोड कोण नाका. आनी ह्या कारणांक लागून आतां जायते जाण कितें म्हणलेले तुजे कोंकणीच्या बाबतीन कंट्रिब्युशन कितें आहा केले 35 व्हिडिओ केले हांवें तितून एक पयसो म्हाका फायदो जावंक ना. हें म्हजें कंट्रिब्युशन ऑन युट्यूब 35 व्हिडिओ करून हांवें अपलोड केले ते डावनलोड करून करून शेअर केले. मोठा 15,000 येता आसतना 7 ते 8-9 हजार पासून येना. सो दॅट इज नॉट माय कंट्रिब्युशन टुवर्ड्स कोंकणी. केलें न्ही सदांच कंट्रिब्युशनूच करून करून घालपाचें आनी हावपाचें कितें स्ट्रेट सांगपाचें. तेका लागून ती युट्यूबार कांतारां घालपाची बंद केली. आतां घालता हांव घालिना न्ही पूण शूटिंग करून घालना. म्हजे स्टेजीर हांवें कितें पळय कांतार मुटलां तेच शूट केल्लें हांव ओरिजिनल. लोकांक तो रिस्पॉन्सूय आयकोनी. थोडे जाण कितें म्हणटा जाणा फिवण्यो मारून बसयता मरे आयज पासून सेबीत्या दिवारान एकल्या मनशाक हॉलान फिवणी मारून बसोन कोणें बसयला जाल्यार म्हाका येवन सांगचें. नॉसायन जायते जाण सांगतले कमेंट जायते जाण मारतले बसयता बसोवपी दुसऱ्याच आहा पूण सांगता आसतना दुसऱ्यांचेच नांवां सांगता. देव गोवायला हांव तर फोट मारता देव गोवायला एकल्या मनशाक म्हजो चेडो पासून म्हजो केन्ना बाराबरी तियात्रान येता म्हजो फ्रेंड येता म्हजो भाव येता तांकां हांव स्ट्रेट सांगता तुमी विसल मातशें तुमी बसा पळया. कित्याक म्हणटा ही विसल मारप न्हू कित्याक तुजें कांतार तर कितें डीम पडलां म्हज्या कडेन कॅपेसिटी आहा ती इम्प्रूव करून मातशें स्ट्रॉंग करून लोकांक दिवपाक. ते आर्टिफिशियल फिवण्यो मारून बसयल्यो म्हणटच तुका 1-2 पाट मारतलो मागीर कितें. आनी आहा थोडे जाण हाडटात ती एकूच एक पाट फिफी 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 करून एकूच विसल आयकूं येता. जायत्या तियात्रांनी तीच विसल आयकूं येता. सो असले मनीस आहा पूण म्हजी स्टायल ती न्हय. आनी तुका काबार करप म्हणल्यार प्रश्नाचो जो जबाब हांव युट्यूबार अपलोड करूंक बंद केल्लें ह्या कारणाक लागून. पूण आतां हांव कोत्ता फकत स्टेजीली स्ट्रेट शूट. ओके तर म्हाका जाणो आमच्या सभी बाबान उलो मारला आनी चॅनल 8चे वांगडी तुमकां एक नमळायची विनंती करता. उपकार करून जायतीं कांतारां आमचे हे कांतोरीस आसात जायती तकली उजार करून जायतो वेळ पेड्यार करून आनी सारके बरें सुदमिकायेन लोकांच्या मुखार पावचें म्हणून वावर करतात. तेन्ना उपकार करून तुमी ते डावनलोड करिनाका कित्याक तांचे कश्ट आसात तांचो वावर आसा तो वावर तांकांच मुखार व्हरोनी आनी लोकांक तो पळोवनी. जायते फावटी तियात्राचें हेच भाशेन जाता. एके वाटेन तियात्र कॉमेर्स जाता आनी त्या वाटेन शूटिंग काडून ऑलरेडी लोक पळयतात. हें सारकें न्हय. आमी सोजमता तुमी आमची विनंती मानतले म्हणून. सबिबाब जायते कांतोरीस जावं एक्टर कांय वेळार म्हणून एक्टराक म्हणून करूंक मेळना बरोबर 4-5 तियात्रांनी आसतात एकाच सिजनाक. तुजे पोस्टर हांवें पळयल्या ह्या वर्साक ह्या सिजनाक तूं 5-6 पोस्टरांचेर दिश्टी पडटा. हें सगळें धांवपळ करूंक त्रास जायना तुका आनी कशें कितें मॅनेज करता. त्रास काडल्या बगर कोस्ट केल्या बगर कोस्टाचें फळ मेळना. सो तुकोडे ती एक कॅपेसिटी आसा तुजे कडेन एक तो पावर आसा कित्याक आमी कांतारां दुसऱ्या कडल्यान मागून हाडून म्हणना. आमी बरयतात आमी म्हणटात. सो देवान तो आमकां एक गूण दिला. तुकाय तुज्या तियात्रां नांव जाय जावं रोस्वन्स बाबाकूय जाय सॅली कॉमेडियन सॅलीकूय जाय जावं फ्रँकी गोन्साल्वीस तेज्याय तियात्रान आसा जावं जॉयलाच्या तियात्रान आगोस्तीन बरोवन दिग्दर्शीत दिलो जॉयनाचो ताच्याय तियात्रान आसा जावं कॉमेडियन डॉमिनिकाच्या सगल्यांक जाय म्हणजे सगल्यांक हॅप्पी करूंक एकल्या मनशाच्यान एका टायमार जाय. सो हांव तियात्र घेता आसतना अशें घेवप. कोणूय म्हज्या कडेन एप्रोच जालो जाल्यार ताका सांगता खंयचोय डायरेक्टर बाबा पळय हांव ह्या डायरेक्टराक आहा ह्या डायरेक्टराक फर्स्ट सेकंड प्रेफरन्स
एका म्हणून हांव तेका वेतो. त्याच टायमार तो तुजो तियात्र आहा जाल्यार तुका हांव तिसऱ्या तियात्राक पावत अशी हांव गॅरंटी दिना. पूण ट्राय करतलो. ट्राय कोत्ता. कित्याक विलेजींनी जे शोज जाता पळय ते 7:30 टायमींग दिता, ते एक फावटी 8:30 पासून स्टार्ट जायना. थोडे 7 o'clock 7 o'clockूच स्टार्ट करता. Yes. सो हांव त्या दिसा डायरेक्टराचेरय प्रेशर येना जावपाक पयलो फोन करून सांगता, प्रसून बाब तुजो कितल्यांक स्टार्ट? 7:00. बरें, हांव तुका पयलो येता. फादरीन 7:00 स्टार्ट करता सांगला न्हू. तो 7:30, 8:00, 7:45 जातलो. सो तुका म्हणून अकॉर्डिंगली हांव प्लॅन करता. त्या वाटेकूय मातशें ड्रायव्हिंग आसा. Definitely. वी आर नॉट रोबोट्स फ्लाय जावन खूंय वचप. हेलिकॉप्टर ना आमकडे, रस्त्याल्यानूच वचोंक जाय. आतां तरी मातशे रोड्स मातशे बरे आसा, कंडिशन ओके, पण तरी आसतना सेफ्टी पयली न्ही. टाक करून तुजी गाडी खंयसर लागली आनी हिंगासर तोय डायरेक्ट ना पावोंकूच जाय, तशें जायना. लागले जाल्यार 60-70 हजार आमकां गेले. सो डायरेक्टराक सांगता आसतना पयलें सांगप, हांव एका आसा, तुका पावल्यार त्या कंडिशनार तुमी पयलेच मागीर म्हाका प्रेशरायज करना. हें सांगून हांव घेता. सो मांदावड सारकी ते भशेन करता. कोणाक फटींगपणां करप ना, कोणाक कॅट करप ना. हांव पावतलो ना ते पयलें सांगप. गुड. हे कातार करूंक तुका कितलो वेळ लागता? समज म्हाज्या मनान एक विशय आयलो, एक स्टोरी लायन आयली की हांवें पळयलें हेका आनी ती तुका हांवें सांगली, जाल्यार म्हाका कातार कितल्या दिसांनी मेळटा? तूं म्हाका आतां स्टोरी सांग. दिसांनी? दिसांचे उलयता. कितल्या वरांनी म्हटलेले जाल्यार हांव मातसो दिसांनी म्हणटा हांव सरप्रायज जावं. जायते जाण आसात प्रदीप बाब, मास्टर कंपोजर, फास्टस्ट कंपोजर, जायते टायटल घेतलेले आसात. तुका एक प्रूफ जाय जाल्यार म्हणजे हांव तुका सांगलां कितें सांगता तें डायरेक्ट दिल से सांगता म्हणून, आनी ओपनली सांगतलो हांव. रिसंट तुका एक प्रूफ जाय जाल्यार आमचो सर सेमी तावारीस, तेका विचार. तेणें म्हाका सकाळीं 10 टॉपीक दिलो. सेबी एक त्रियो जाय आपल्याच्या तियात्रांत म्हणपाक, चेडवांक लेडीज त्रियो. 10 o'clock टॉपीक दिलो. 10:45 म्हणल्यार कांतार रिकॉर्ड करून तेका हांवें बरोवन रिकॉर्ड करून 10:45 म्हणल्यार तेच्या वॉट्सॅपार पावले. आनी हितून हांव फोट मारता. तेणें म्हाका फोन केला, तोय टायमींग म्हज्या कडेन आसा आनी हांवें तेका तो धाडला न्हू. तोय आतां थोडे जाण कितें म्हणटा, तें रेडी आसलें आसतलें रे कांतार. रेडी आसूंक शकता. जेन्ना तूं टॉपीक म्हाका दिता, तो टॉपीक म्हज्या कडेन रेडी आसतलो. सॅल्यूट तुका. सो दॅट इज द वे. बट आय नेवर. आनी सेमी तावरेसान म्हाका म्हटलें, सेबी मास्टर फास्टर तुका दिवंक जाय मरे. हांवें म्हणलें ना तुका व्हडलो एवॉर्ड. हय. आनी हेंच जालां आयज काल. कॉम्पिटिशनाक हांवें चड प्रायज घेवंक ना, पूण कॉम्पिटिशनाक प्रायज घेयनासतना हांव ह्या फिल्डान आयज लोकांनी प्रायज दिला ते घेवन हांव. गुड. ह्या तुज्या कोलेच्या वावराक तुजी फामील म्हणजे तुजी घोरकान केन्ना केन्ना दिश्टी पडटा स्टेजीर. तुजी फामील आनी तुजी भुरगीं जावं तुजी गोंयची हांचो सपोर्ट कसो कितें आसा? एक्चुअली प्रदीप बाब तुका सांगचें म्हणल्यार हांव पयलो तियात्रीस न्हू, म्हजी घरकान तियात्रीस पयली. गुड. आल्फी दे दिवार, आल्फी आर्ट्स प्रोडक्शन दिवार, आल्फी दे दिवाराची बाची ती. सो तें पयलें धाकटें आसतना सावन तियात्राचेर लायकिंगान तूं आल्फीची बाची लायक केली कितें? तें नाका रे, तें लोकांक सांगलें. एक्चुअली समवट लायक दॅट. ओके, गुड. वी आर टॉकिंग डायरेक्ट दिस. बट म्हजी मिसीस प्रेसिला गोन्साल्वीस, ताचो भाव टेरन्स गोन्साल्वीस, बरो धाकटो आसतना सावन बरो एक्टर तो. जायते जाण ताचे सांगताले टेरन्स बरी एक्टिंग करता आनी कितें. म्हजो म्युणो घरकान्नीचो भाव. सो ती आल्फी दे दिवाराच्या तियात्रान वो ते वन एक प्लेन बी त्यान थिंगासर सावन आसली. सो ताकाय तियात्राची भोव थोडें म्हूण हांव जायती म्हायती आसा. सो आतां आमी तियात्राक गेले, आमकां लेट जावप, हें जावप, तें खबर आसा तियात्राचो टायमींग आनी कितें. आतां कांतारां पासून बरयता आसतना आदार कोत्ता ते बाबतीन म्हणटा ते म्हज्या घरकान हांव ताका सांगता ह्या टॉपिकाचेर हांव बरोवंक सोदता एक कांतार आनी बरयलें आनी मागीर म्हणून दाखयता ताका हांव. म्हणून दाखयता आनी ही एक घाल मरे लायन. एक बरी पंचिंग लायन दिता तें. एक बरें दिता, एक बरी पंचिंग लायन दिता. आतां तो एक म्हाका म्हजे कांतार म्हणटा आसतना बरी एक पंचिंग लायन ताणी दिल्ली. जेन्ना आमचो सुर्गेश पारेकर डिफेन्स मिनिस्टर जावन दिल्लीक आसलो तेन्ना गोंयांत आमचो हो पार्सेकर आसलो CM. सो हांव नांवां घेयनासली. हांव ती एक लायन तेणी हें दिल्ली, ती घाल मरे, दिल्लीक सावन कांपीण वाजयता, गोंयान तकली हालयता अहें म्हूण. सो तो पॉयंट तेणें म्हाका ती लायन म्हणत. हांव मागीर अशें म्हणटालो, दिल्लीक साकून एकलो आपली बरे कांपीण वाजयता, गोंयान छोटा भीम आपली तकली हालयता. ते तसले पॉयंट बी एक बरें दिता ते.
आनी सपोर्ट म्हणल्यार फूल सपोर्ट आसा म्हाका तांचो पयले ते म्हणटाले कित्याक ती पॉलिटिक्स सादारण म्हणटा आनी हे आनी ते वाटेक भिरांत आसता. हय आतां कितें म्हणटा तें हें सगळें जाता तें पळोवन ताकाय गमलें तें हांव कितें सांगता तें स्वतूच म्हूण कितें आसा पळय तें. बट कितें आहा हांव तें डायरेक्ट टार्गेट करून आनी अशें तूं जाणा म्हजी नांवां येयन आसा आनी फाल्यां मारून कॉमेडी टायप पॉलिटिकल क्वेश्चन करून सांगप. सो दे आर सपोर्टींग अ लॉट. इवन म्हजी भुरगीं म्हजो चेडो अश्विन डायस तो एट द एज ऑफ हें आतां सांगूं दिसता कित्याक आमी सांगिना चडशें पूण केन्नाय सांगूंक जाय तें. एट द एज ऑफ 8 इट वॉज अ रिकॉर्ड. तो आर्टिस्ट विजाचेर लंडन वचून येयलो कांतार म्हणटालो म्हज्या तियात्रान. ह्या आदी जायते भुरगे गेल्यात तांच्या माय बापायच्या सांगाता गेल्यात आनी हांवें म्हाका कोणाचें नांव घेवं नाका हांवें म्हायती काडल्या ते हिसपान 12 वर्सांचो पयलो भुरगो म्युजिकल शॉक बी गोंया सावन गेलो पूण म्हजो चेडो 8 वर्सांचो गेलो. तें सोड म्हजें चेडूं एट द एज ऑफ 5 सोलो म्हणून तियात्रान लंडन आर्टिस्ट विजाचेर वचून येयलो. सो हिस्ट्री तर काडीत एट प्रेझंट फुडें कितें जावं एट प्रेझंट पण हांवें तें आजून एवॉर्डाक एका तेका एप्लाय करूंक ना. सो तेंचो रिकॉर्ड आहा विजाचोय आहा हेजोय तेजोय सगलो आहा. म्हजो चेडो अश्विन डायस एट द एज ऑफ 8 ट्रॅव्हल टू UK ऑन आर्टिस्ट विजा गोंया येत नासलो. आनी चेडूं झिया डायस एट द एज ऑफ 5 शी sang सोलो इन माय तियात्र गोंयकाराचें पासियेंस सोंपलें आनी लंडन वचून गेलो. सो तांचोय सपोर्ट जाय तो आसा पूण कितें हांव मातसो इस्कॉलाक लागून हे पाटी बाबा आमचो 9थाक. सो आतां मातशी स्टडी तियात्राचो खूब इंट्रस्ट आहा ताका ना न्ही. इवन बेबी पासून इवन बेबी पासून आमचें एक पाट दिलें कातांनी बाहेड करूंक सारकें फास्ट. पोरमी तुका सबी बाबान सांगला आपल्या गोंयच्यांचो जायतो तेंको आसा आनी आमी म्हणटात दर एक सक्सेसफूल दादल्याच्या फाटल्यान एक बायल मनीस आसता आनी आसूंकूच जाय. जावं ती मागीर आमची माय आनी काजत जाल्या उपरांत जावं ती बायल. सेबीची गोरकान ताका जाय तो तेंको दिता. ताच्या वावराकूच न्हय ताच्या वावराक आदार करता पब्लिकूय आदार करता. सॅल्यूट सॅल्यूट सेबी बाबाची गोरकांनी तुकांय सॅल्यूट तूं पळयता आसतली डायरेक्ट दिल से. तर सेबी बाबा तियात्रीस्ट जेन्ना भोंवता एक प्रोड्युसर डायरेक्टर आर्टिस्ट बुकींग करूं तेन्ना जायते फावटी म्हणटा तो आहा हांव ना हें सारकें. हें आयकून म्हाका हांसूंक येता आनी अजुनूय थोडे जाण म्हणटात अजुनूय म्हणटात हांव नको कित्याक म्हणटात आनी कितें दिसता तुज्या हिसपान कितें दिसता प्रतिभा अजुनूय हांव हिंगासरूच आहा. हांव नको थोडे जाण म्हणटात म्हणून बायलान आयकता हांव तुकाच म्हणना ना म्हणटा तुका. पूण एक तूं चिंतूंक गेल्यार तूं आतां म्हाका तियात्रांनी पळयता आनी हें पळयता रेशियो तुज्या कडेन विचारीत जाल्यार बिटवीन 10 to 0 अजुनूय हांव 2-3चेरूच आहा. म्हाका हें जावंक शकना. जी म्हजी कला म्हाका देवान दिल्या जी म्हजी कंपोजींग टॅलंट सिंगींग टॅलंट दिल्या ती हांव उजार करता हांव म्हणटा. आतां उतरां जीं आसता पळय ती एक कोंकणी भाशेन तर म्हणीत तो घाटार वचोन बैल परत आयलो. आतां ही उतरां हांवें ओन कंपोज करून बरोवन दवरूंक ना ती. तो घाटार वचोन बैल परत आयलो म्हणटा ती उतरां बैल तो घाटार म्हणटा ती 100 कांतारांनी आसतली म्हणटा ती तुजी उतरां जाली ती म्हजी उतरां जाली ना. सो आमी कितें पळय कोत्तात तें दुसऱ्यांनी दिल्लें आहा तेंच कोत्तात न्ही. आमकां दिलां आहा पळय तीच एक म्हणटा ताजे फूट स्टेप्स ताच्या पावलांनी आमी फुडें येतात. आमी कितें कोत्तात पळय तें आमचें ओन ओके आमी कोत्ता क्रिएट कितें कोत्ता बट कितें आहा ती स्टायल दुसऱ्याक एका पाद्रीक पयल्यारूच दुसरो पाद्री जाता न्ही. जर तो पाद्री नासलोच जाल्यार ताका पाद्रीपणान ताणें पळोवंकूच नासलो जाल्यार म्हाकाय फादर जावंक जाय तो कसो म्हणटलो आसलो. तो फादर आहा तो प्रिचींग करता त्या आल्तारार रावन एक बरी मॅसेज दिता लोक तेजें आयकता फादरीन तेन्ना ह्या भुरग्याच्या मतीन आरे फादरीचे लोक आयकता मरे म्हाकाय फादर जावंक जाय गे. तो तेका पळोवन तो फादर जावंक येता. सो गोळे तूं तियात्रीस्ट जाल्यार तेका एप्रिशिएट करता तेका म्हाकाय एप्रिशिएट केलो जाल्यार बरें दिसतलें. सगळ्यांक आहा ती उमेद सगळें जावंक शकता. सो हांव आसल्यार तूं ना तूं आसल्यार हें ना तें म्हज्या लिस्टान जाल्यार तें नाच. गुड. म्हाका तो जातकातूय जावं तो आमचो मार सामार कोण वो तो कोणूय जावं सगळे आमी सगळे मनीस जाती काती मनशांनी गेल्यात आनी वयर सकयल म्हणटा तें आपणाची मेंटेलिटी. आनी दर एक मनशाचो वावर तो आपले परीन आपली तेची कॅपेसिटी कितली आसा ते बेचेन तो करतलो. तुजी कॅपेसिटी वयर आसा तो वयर आसतलो आनी एक टायम आमी चिंतूंक जाय आमी खंय तरी सकयल आसले थिंगासानूच पावणे चडत वयर आयले. आयज आमी जायते फावटी म्हणटात की तो बरो कांतोरिस्ट आहा तो बरो एक्टर आहा तो बरो बरोवपी आहा बरे लिरिक्स ताचे बरी बरोवप तेचे. तेन्ना
तूं एक तुजी कातारां तूंच बरयता, तुजी कातारां तूंच गायता, हय. तेन्ना नवे भुरगे जावपा पासत तुजो कितें आदार आसा? म्हाका खरेंच दूख दिसता ह्या प्रश्नाचो जबाब तुका दिवपाक. कित्याक हांव एक्सपेक्ट करता आसतना कोणाकूय कितें दिलें जाल्यार तें म्हाका परत मेवतलें म्हण केन्ना एक्सेप्ट करना. आतां जायते जाण म्हणटात आनी जायते जाणांनी म्हटलां आनी आदिसान म्हणून येयल्लें हांव आयकतां, आरे तो बरो स्टेजीर बरो आहा, बरी तेजी हें सारकी कातारां बी बरी आहा, बरो म्हणटा तो. कोणूय जावं तो, हांव म्हणिना, जनरली उलयतां. पूण ताणें तुमच्या भुरग्याक केन्ना कोणाक आदार केला रे? कोणाक तेणें वयर काडला रे? सेबी ते दिवाराच्या लिस्टान बोटाचेर मेजूंक जावचें ना. इतल्या जाणांक हांवें आदार केल्लो आसा, देव गोंय आसा. पूण हेंवूय सांगून हांवें आदार केल्लो आसा भुरग्यांक कांतारां बरोवन दिता आसतना म्हजें नांव घालिनाका म्हणात तुमी, कांतार म्हणात. पूण एक युट्यूबार तूं घालतलो म्हाका पयलें सांग. दॅट इज युअर बिझनस. दे आर गोईंग ऑन अ कमर्शियल लायन आफ्टरवर्ड्स. तूं तियात्रान कांतार म्हणपाक तुका हांव दिता बरोवन. जावं ती सावथीची कांतारां, कोणाचे बर्थडे सॉंग, टोस्ट सॉंग, एनिवर्सरी कसलें जावं, जायतीं कांतारां हांवें बरोवन दिल्यात आनी बरोवन दिल्यात ते जाणात. आतां हांव स्क्रिनीचेर तांचें नांव घेवन म्हाका तांकां एक्सपोज करपाक नाका, बट जाय जाल्यार कोणी कितें जाय जाल्यार कमेंट मारता, ए बाबका मरे, आसतात थोडे जाण कमेंट मारपी. सो तांकां हांव सांगूंक सोदतां, हे मारच्या आदीं म्हज्या फुड्यान येवात. सेबी कोणाक बरोवन दिलें हांव तुमकां व्हरोन तेंच्या कडेन विचारता, तेन्ना तुमी रिकॉर्ड करात तेंच्या तोंडान ती कितें सांगता पळय. सो अशीं भुरगीं आसा हांवें कांतारां बरोवन दिल्लीं आनी ताणें आयज युट्यूबाचेर म्हटलीं, ताणें हें केली, पूण म्हजें नांव घाल नाका म्हण पासून सांगून हांवें तांकां दिलीं कांतारां. ही दिलीं हांवें कांतारां आनी ताणीं म्हटलीं. आतां तिवूय जाणात कोण पडटी, पूण थोडीं जाणां आयज यू टर्न मारून रावलीं. म्हज्या उगडासून अशें पासून आहा, हांवें एका दोग जाण भुरग्यांक सांगले पासून कांतार कशें बरोवंक जाय. एक टायम आयलो म्हज्या फुड्यान बरोवपाक, दिलें बरोवन. सेकंड ना, हांव दिना म्हणलें तुका बरोवन, तूं बरय, म्हाका टॉपीक घेवन येयला, बरय, मिस्टेकी हांव करेक्ट करून दिता. गुड. तेणें 8 मिस्टेकी म्हज्या उगडासान 8 मिस्टेकी केली कांताराची, दिल्यो. नेक्स्ट इयर तो कांतार बरोवन घेवन येयलो, 2च मिस्टेकी, शिकलो. आतां कांतारां बरयता आपूण म्हणटा. सो अशें बरें ट्राय करात. सदांच आमी आयते दितले म्हण रावले म्हण जायना न्ही. मोगाच्यान गुरू तुमकां मार्गदर्शन करता, पूण सगळेच गुरूचेर डिपेंड रावं नाका. सेबीचो उलो तुमकां सगल्यांक. आनी हे संवसाराची वाट चलता आसतना जायते फावटी आमकां जायते मनीस जायते लोक आमकां आदार करतात, ही वाट आमची सुफोळ करूं. तेन्ना त्या मनशांक आमी केन्नाच विसरूंक फावना. जे कांताराची गजाल सांगल्या सेबी बाबान, तीच स्टोरी आमच्या लायफ लायनीची. तेन्ना जो मनीस आमकां आदार करता तो आमकां एक व्हड, ताचें नांव आमच्या काळजांत सदांच आसूंक जाय. सेबी बाबा, मुखार वेता आसतना आमी जायते कलाकार, सिंगर आसत, एक्टर आसत, प्रोड्युसर आसत, डायरेक्टर आसत, रायटर आसत, आपली सर्वीस, नोकरी जावं आपले बिझनेस सांबाळून तियात्र करतात. पूण कांय तियात्रीस फकत त्या तियात्राचेरूच आपलो संवसार चलयता. वॉट अबाउट यू? आतां सद्याक तूं विचारता त्या प्रश्नाचो तुका जबाब दिवचो म्हणल्यार हांवूय फूल टायम तियात्रीस सद्याक. हय. बट आय एम अ एक्स सीमॅन. आय यूज टू वर्क फॉर सेलिब्रिटी क्रुजीस. हय, ते पास्ट. हय. म्हणजे म्हजो संवसार हांवें कितें केला तो बोटीर काम करून, गल्फाक दुबय आसलो हांव 2 वर्सां काम करून हांवें म्हजो संवसार जावं घरदेर बांदलें, म्हज्या कडेन कितें आसा तें. जायते जाणांक दिसता आमी आतां गाडी घेवन वता तियात्रान भरपूर जोडटा आसतले. इट इज नॉट ओन्ली अबाउट तियात्र. म्हजे पयले लायफाचे जॉब सॅक्रिफायसीसूय आहा तितून, सगळें आसा. सो बिसायड तियात्र म्हाका देवान गावपाचो गूण दिला म्हणल्यार म्हाका दिसता हांवेंनूय देवाक परत हो म्हजो ताळो दिवचो. सो आमची होली स्पिरीट चर्च नारवा आसा, तातूंत आय एम द कॉयर लिडर. आमी कॉयर करता, म्हजो चेडो वाजयता कीबोर्ड्स, म्हजी मिसीस गायन करता, आनी एकलें लिजा म्हूण म्हजें कॉयर मेड आसा, आनी हांव. सो धाकटी पॅरीश आमची. सो 14 जाणां आमी आसा पॅरीश आमी. आय लव टू सिंग इन अ कॉयर्स. बट जेन्ना जावं आमच्या गांवांत कसलें फेस्त फुंगसांव आसता वो कोण मरण आसता, कितें आसा, भायलो लोक जेन्ना येता न्ही, तेन्ना ते म्हाका पळोवन सरप्रायज जाता. अरे सेबी ते दिवार कॉयरान मरे. सो तांणी म्हाका स्टेजीरूच पळयलां न्ही, तांणी म्हाका कॉयरान हें कितें करता आसतना पळोवंक ना. सो कॉयराचें म्हाका चड म्हणजे आवड देवान म्हाका दिला हो गूण कंपोजिंगाचो. कंपोजिंग करून
जावं एक दोन पयशे तियात्रांनी जोडटा. सो देवाकूय दिता आसतना म्हजें फुक्यान दिल्लें देवान म्हाका तेणें परत दिवचें म्हणल्यार म्हाका दिसता कितें आय हॅव टू बी देर टू सिंग फॉर द ग्लोरी ऑफ गॉड. गमलें न्ही. सो हांव पत्तो कॉयरान म्हाका एक उमेद कॉयर करता हांव कॉयर म्हजो कॉयर आहा. बिसायड दॅट आय लव टू प्ले फुटबॉल. सो म्हाका केन्नाय टायम मेळटा तेन्ना हांव फुटबॉल खेळपाक आजून पासून म्हाका म्हजी हॉबी ती सिंगींग अँड प्लेईंग फुटबॉल अँड फिशींग. सो इनकम सोर्स म्हणल्यार कितें आहा तर सद्याक आमच्या तियात्राचे प्लस आय हॅव गॉट माय बिझनेस बट आय गिवन इट ऑन रेंट. थिंगाय पावना तूं. सो आसा देवाच्या कृपेन बारीक मोठें कितें तरी आसा. हय आमी तुका चॅनल 8 बरें यश आवडटात. तुज्या ह्या गायनाक तुजो कॉयर जायत, तुजी कातारां जायत. तुज्या कातारांनी तुका देवान बरें यश दिवं म्हूण मागतात. तुवें तुजे पंगड घडून एक आपलो पंगडाचो असो तियात्र काडलो. आतां नेक्स्ट प्लॅनिंग कितें आसा? नेक्स्ट प्लॅनिंग आसा म्हजो न्यू प्रोजेक्ट जुनान भायर सरतलो. जुनान हांव तियात्र काडटां. आतां कितें तियात्र काडटा जाल्यार सगळ्यांक एकामेकाक सजमोन करचें पडटा. पावसान सगळे हेवटेनचे तेवटेनचे जी म्हणजे 20 मॅच तें आसता. बट वेन यू बुकींग अ कास्ट यू हॅव टू बुक इट ऑन द प्रेफरन्स. डेफिनेटली तुजो तो आहा जाल्यार तें कास्ट तुका सोडून दुसऱ्याक वचप ना. कित्याक जायते जाणां कोणी कोणाचेय तियात्र घेयात पूण म्हजो आहा तेन्ना म्हाका येवंक. हें चिंतून हांव वरसभर आदींच कास्ट बूक करून दवरता सगळें दवरता. आतां फाटीं हांवें जानेवारीच्या म्हयन्यांनी तियात्र काडलो पुलीस फोर्सीचे काय मंत्र्याचे. मागीर तो चलोवंक मेळना कित्याक तेन्ना ऑक्टोबर सिजनाचे तियात्र चालू आसता 7:30 सगळ्यांक शो आसता. आमचे ते सिलेक्टेड कास्ट आसता म्हणल्यार ह्या तियात्रांतले दोग जाण त्या तियात्रांतले दोग जाण. सो आयज आका ना जाल्यार ताका तियात्र ताका ना जाल्यार ताका तो 7:30 शो घालून तुका जाय तशें मेळना. जुनान काडलो म्हणटूच विलेज शो सगळे बंद जाल्ले आसता न्ही. सो तुका जाय 3:30 मार्क 7:30. आतां आमची कला अकादमी ओपन जाला एक बरी गजाल. पणजे तियात्र जातले. पयलीं आतां बंद आसले म्हणून मारगांव एडजस्टमेंट करून करताले. आतां पणजे तियात्र आनी मारगांव 7:30 आहा तेंच कास्टिंग आहा जाल्यार मागीर सो त्या प्रेफरन्साचेर येस आय एम कमिंग विथ माय न्यू प्रोजेक्ट इन द मंथ ऑफ जून. मिड ऑफ जून नाव डिक्लेअर जाला. नाव डिसायड केला हांवें कोणाचे चुकीक लागून. क्वेश्चन कोणाची चुकीक लागून? इट वील बी अ फॅमिली शो दीस टायम बिकॉज हांवें 4-5 शो नाव पयल्यार मातशें पॉलिटिकल दिसता. ना इट इज अ डबल मिनींग. ओके बट आय एम टेलिंग यू स्ट्रेट अवे इट वील बी अ फॅमिली शो. कित्याक पॉलिटिकल कांताना आमी तियात्रान म्हणटात सम पॉलिटिकल कॉमेडी आसा. सो तियात्रूय पॉलिटिकल ते बसून पॉलिटिकलूच सगळो लोकांक आयकूंक नाका. देर आर लॉट ऑफ फॅमिलीज हू वॉन्ट टू कम एंड एन्जॉय. म्हज्या घरांत कितें घडटा म्हज्या शेजाराक कितें घडटा तें म्हाका एक्चुअली एवरीथिंग इज पॉलिटिकल ओन्ली. आमच्या घराकडची पॉलिटिकल स्टोरी ती तो एक्चुअली बोटां दाखयता आसतना कितें रे पॉलिटिकलूच म्हणटा. तूं तियात्र दाखयता पॉलिटिकल न्हू. तुज्या घरा कडेन झगडीं जाल्यार ती तुका मेसेज दिताले ती पॉलिटिकलूच जाली. तूं पॉलिटिक्सूच तें सगलें. सो ते क्वेश्चन मार्क आसतलो कोणाचे चुकीक लागून विथ अ बीग कास्ट मान्सून शो इट वील बी. म्हाका न्हू सेबीबाब दिवारान चिंतलां जुनाक आमकां एक नवी आपली आकृती कलाकृती भेटोवंक. कोणाचे चुकीक लागून आमी नको कोणाचे चुकीक लागून आमकां जुनान ताचो तियात्र पळयतूच कळटलें. सेबीबाब तुज्या ह्या नव्या शोआकूय आमची मना काळजांतल्यान उर्नुनीत परबीं. चॅनल 8 तुका मागता बरें यश देवान तुका दिवचें. आनी तूं जाणा डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन चॅनल 8 तुजे भाशेन जायते मालगडे कलाकार नवे कलाकार प्रोड्युसर डायरेक्टर सिंगर एक्टर हे लोकांचे भेटे काडटा. उलोवंक आपले काळजांतले जे विचार आसा आपलें लायफ कशें आसलें आयज कशें आसा तें सांगोंक. तेन्ना हाचे वयर तुका कितें दिसता? ह्या प्रश्नाचो तुजो जबाब हांवें दिवचो म्हटल्यार एक गोवाय तुका आसा जॉयवीन फेर्नांडीस. आतां कित्याक हांवें कळलो जेन्ना तो म्हाका पयलोच मेळलो इन द इयर 2010 एक सॉंग तो शूट करतालो. आमी दोगांय चायेक बसले वचून. इफ आय एम नॉट मिस्टेकन इट वील बी इन पिलार एक हॉटेलाक चायेक बसलो. उलयता बेश्टेन तेच्या तोंडांतल्यान भायर सरलें. म्हाका म्हणलो जाणा बाय सगळीं मेळलो जायते जाण तियात्रिस्ट कांतोरिस्ट आपूण शुटींग करताले. सो आपूण तांकां 5 वर्सां पयलीं जे ते म्हाका मेळता तेन्ना पळय तांकां हांव पळयतां तांचो एटिट्यूड तांचो बिहेवियर तो आफ्टर 5 years म्हणटा चेंज जाला. लायक आय वेंट इन टू मोर डिटेल्स. म्हणलें कितें म्हणूंक सोदता तूं? ना प्रावडनेस. पूण आपूण फामाद जालो स्टेजीन न्ही ते प्रायड घेवन भोंवप आनी तुवें तसोच जातलो म्हणलो 5 वर्सांनी. हांव पळोवंक बसलो जॉयविनाच्या तोंडार. घडये जायत फ्युचर कोण जाणा
कोणाक खबर ना. पूण एक उतर हांवें तेन्ना जॉयबिनाक म्हटलें, जॉयबीन बाब हो सेबी दे दिवार, आतांच नांव पडलां म्हाका, बट सेबी दे दिवार तुवें आतां पळय पळयला तसोच तूं केन्नाय मेळो तुका तसोच आसतलो. आनी आतां हांव जॉयबिनाक 14 वर्सांनी मेवता. त्या पयलो मोदें मेवला 5 वर्सां जाय पासून हांवें ताका केन्ना विचारूंक ना. 5 वर्सां जाल्या उपरांत तो म्हाका शुटिंगाक मेवतालो. जॉयबीन बाब ती उतरां रे तुवें म्हणटली न्ही 5 वर्सांनी तूं चेंज जातलो. जाला हांव ना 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 सेबी आहा तुका म्हणजे बोपके फोण नाका पळय, म्हाका फुलोवंक म्हण नाका. तुका कितें दिसता तेन्ना हांव तुका मेवलो आनी आतां तुका मेवला जाला. आनी आयजूय तेका हांवें ते दिसांतले शुटिंगाक येवन येयल्लो आनी हांव विचारताच तेका. तो रेडी आसता सेबी तें क्वेश्चन विचारतलो हांव म्हणून जाला चेंज जाला. तुवें म्हणलें रे 5 वर्सांनी जातलो म्हणून तूं प्रावड जातलो. आनी सो कितें आसता जाणा तूं आमकां जे वयर काडल्या ऑफकोर्स स्वर्गीच्या बापान पयलें दुनिया देवान तेजो आदार नासतना जायच ना. डेफिनेटली. दुसरें लोकांनी तूं लोकांक जें कितें दिवंक येता तें लोक तर एप्रिशिएट कोण ना. यू आर फिनिश्ड नोवेर. आयज काल जायती आर्टिस्ट आसा तांकडे बरी कला आसा, तांच्या कडेन बरें कंपोजींग आसा. नो मॅटर वॉट दे आर गिवींग गूड एट द गूड टायम द पीपल आर टेकिंग फ्रॉम देम. बरें घेवन वयता लोक तेंच्या कडेन. पूण तांकां प्लॅटफॉर्म दिवपी आयज भोव थोडे जाण आसा. कित्याक जाणा तांच्या एटिट्यूडाक लागून. सो म्हजें एकूच when you are in the group कोणाचोय जावं तो तूं कांतार कोत्ता आसतना त्याच लेवलार पळय. एक आमी कांतार बरयता आसतना इतल्या लेवलार बरयता पण ते इतल्या लेवलार पासून ते लोकांचेर आसा तुका कसो एप्रिशिएट करतलो. सो त्या एटिट्यूडाक लागून हांवें जायत जाण काबार जाल्ले आसा. पूण जॉयबिनाक हांव अजुनूय जात ना. येयला रे मातसो एटिट्यूड म्हाका हांवें पळय हांसोन काबार करना ना साहेब म्हणटा बरें ना. सो आतां हें कित्याक सांगूंक सोदता आमी जें कितें करता तें लोकांक मानवल्या उपरांतूच लोक एप्रिशिएट करता. आनी त्याच लोकांक आमी प्रावडनेस घेवन मेवत जाल्यार आमी कसले कलाकार. ओके हांव म्हणना एडवांटेज घेवंक तुजी ती नाका. सो थोडे जाण आसा थोडे जाण कितें बेश्टें तें फकाणां करता, थोड्यांक राग येता सगळ्यां मागीर कितें म्हटलें तें मातशें एवॉयड करून जाय. तें तुजेर आसा कशें करून हांसोन काबार करप सुबेज उलोवप ना. बट तें प्रावडनेस म्हज्या भितर ना. आनी हांव दोनूच वस्तू मनान दवरतां. डायरेक्टराक त्रास करप ना. कितें आहा जाल्यार पयलेंच सांगप केन्नाय रिक्वेस्ट केलो कितें केलो कित्याक फाल्यां तूं तियात्र काडटलो तुका तसलोच त्रास जालो जाल्यार तेन्ना तूं रियलायज जाता जेणे कोणें तियात्र काडूंक ना तांकां एक गोमो कसो एडजस्टमेंटाक त्रास पडटा कितें पडटा. वयर सकयल मातशें आसतात तें शो मस्ट गो ऑन तें जावंकूच जाय. बट तुवें विचारला त्या प्रस्नाचो काबार करून हें सांगप म्हणल्यार हांव जेन्ना आसलो तुका सांगलां हांवें गोवाय जॉयबीन फेर्नांडीस तेज्या कडेन हांव आजुनूय तसो आसा वो चेंज जालो. म्हणजे सेबी दे दिवाराच्या शर्टाची सायज व्हडली जाल्या पूण सेबी दे दिवार तसो एटिट्यूडान जाल्या व्हडली पूण जायते जाण म्हणटा आतां पत्ती बारीक जाल्या म्हणटा पत्ते ते बारीक ऑल्टर करचे पडटले. सेबी बाब आयज आमी जेन्ना हिंदी पिक्चरांचेर नदर मारता तेन्ना सलमान खान आसा, शाहरुख खान आसा, आमीर खान आसा हे आपआपले वाटेन बरे उंचले पावंड्यार आसा. लोकांक कांय वेळार दिसता हे तिगूय जाण एकाच फिल्मान आयले जाल्यार फिल्म कितलें बरें जातलें. तेन्ना आमचो प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉयबिनाचो क्वेश्चन तो जायते फावटी चिंता की आमचे जे पॉलिटिकल सिंगर आसात ते 3-4 जाण बारबर स्टेजीर आयले एकाच काताराक जाल्यार कितें जातलें. प्रदीपा पळय तूं जेन्ना तियात्र पळोवपाक एज अ ऑडियन्स बसता तूं कितें मोतीन धरून तुका कितें जाय. तुका एंटरटेनमेंट जाय ती कॉमेडी जावं ती कांतारां जावं ती प्ले स्टोरी पूण तुका 3 वरांचो एंटरटेनमेंट जाय. हय तुजे पैसा वसूल मागीर म्हणटा पैसा वसूल शो तो एंटरटेनमेंट तुका मेवलो तूं हॅप्पी जावन घरा गेलो. पड्ड्या फाटल्यान कितें जाता तें तुका पडलेलें ना. तशेंच एज अ ऑडियन्स जेन्ना थिंगासोर येवन बसता जुरी तर ताणी तूं विचारता त्या प्रस्नाचो जबाब हांव दिवचो जॉयबिनाचो प्रस्न म्हणटा तूं तांकां तर एका पालकार पडोवंक मेळत काय म्हणल्यार हांव रेडीच आहा. म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. हांव नको आनी कोणाक प्रॉब्लेम आसा जाल्यार. बट म्हाकाय दिसता येवंक जाय जावंक जाय. कित्याक आतां आमच्या तियात्राचो दर्जो पळय आसा लेवल पळय पावला तो हिंगासून ना खूब उंच पावलो आसा. एक गोंयांत तुका एंटरटेनमेंट कितें आसप म्हणल्यार फकत आतां तियात्रूच लायव्ह एंटरटेनमेंट मेवता पळय तो. सो
म्हाकाय दिसता येवंक जाय सगळे. तुवें आतां मेवतेले पळोवंक मेवतेले वो ना ते देव जाणा, पूण आमी प्रयत्न करूंक जाय मेवपाक स्टेजीचेर. होच म्हजो जबाब. मोजानो आमचो प्रोड्युसर डायरेक्टर जावीन बाबान उलो मारलेलो सेबी बाबा रेडी आहा. ताकाय दिसता जर तर आमी सगळे पॉलिटिकल सिंगर आयले, एका स्टेजीर आयले, एका तियात्रान आयले जाल्यार लोकूय जायतो खुशाल जाता. जे भशेन जायते कॉमेडियन एकाच तियात्रान आसता तेन्ना तियात्र बरेच लोक लायक करतात. सारकें. तेच भशेन पॉलिटिकल सिंगरूय जर बाराबर आयले जाल्यार लोकांक एकाच माचयेर एकाच तियात्रात जायतें कितें बरें पळोवंक मेळटलें. आमी आशा दर्या देवा कडेन मागुया. सबी बाब, चॅनल 8च्या उल्याक तुवें मोगान होयकार दिलो आनी तुजो वेळ आमच्या सांगाताक सारलो. तुज्या जिविताची डायरी तुवें आमच्या ऑडियन्साक उक्ती केली. तुज्या मनान जें कितें आसा तें दिल से तुवें सांगलें. त्या पासून चॅनल 8चे सगळे कारभारी तुज्या मनाक काळजांतल्यान उपकारी. आनी ही एक ल्हानशीच भेट चॅनल 8ची तुका. देव बरें करूं बाब प्रदीप, आनी तशेंच देव बरें करूं म्हणटा चॅनल 8क. आनी बाब जॉयवीन फेर्नांडीस जायतो प्रयत्न करता आमचे काळजाचे उल्हास जे आमचे उमाणे आसा ते लोकां मेरेन पावोवंक. आनीक ते खरेंच लोकां मेरेन पावता आनी हे पावोवंक जाय. कित्याक आनी हांवें तुका पयलेंच सांगलें डायरेक्ट दिल से म्हणल्यार हांव कितें सांगता तें डायरेक्टूच सांगतलो. आनी सगळ्यांक आमच्या गोंयकारांक आनी एक फावट सान फ्रांसीस शावेराची गोंयच्या साहेबाची फेस्ताची उणवणीत तो मोगाच्यानो वाचलो तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्या मोगाचो सभी दे दिबा. अशेंच मालगोडे कलाकार आमचे भेटेक येतले उलोवंक आमचे लागीं डायरेक्ट दिलसे. तेन्ना चुकय नासतना पळयत रावात तुमी चॅनल 8चो हो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिलसे.